सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज सप्टेंबराची 17 तारीख. सुरवातेक ह्या सुमनांत काँग्रेस पक्षाच्या 8 आमदारांनी गोंयकारांक घात दिलो आनी बीजेपी पक्षाक एंग मारली. आम्ही सगळे इंडियन नॅशनल काँग्रेसीचे 36 कॅन्डिडेट्स आज बांबोळेच्या जागृत खुर्सामुखार शपथ घेतात की आम्ही निवडून येतगीर फुडली 5 वर्सां काँग्रेस पक्षा बरोबर एक निश्चेन रावतले, एका बरोबर काम करतले आणि या राज्या खातीर वावुरतले. कोणें कितलेय आमिष दाखयले खंयच्याच परिस्थितीत काँग्रेस पक्ष सोडून वचपाचे ना. जो घेतिलो हांव देवाचेर विश्वास दवरपी मनीस. हांव परतो देवा कडेन गेलो आनी देवाक सांगलें अशी अशी परिस्थिती आहा, कितें करचें. देवान सांगलें तुका निर्णय घे, आपूण तुजे फाटल्यान. देवान फुडल्यान सांगलें सगळे आमचे कॅन्डिडेट जितले आसा पळय तांकां सगळे आमी देवळान, चर्चीन आनी मस्जिदान वचून सोपूत घेतलेलो आसा की बाबा फुडली 5 वर्सां आमी जिखल्या उपरांत आमी काँग्रेसीचेच बरोबर रावतले. त्याच बरोबर आमी लोकांक आनी विश्वास दिवपाक लागून, लोकांक कमिटमेंट दिवपाक लागून, अशें न्हू कितें बाबा आमकां आमच्या विश्वास ना. अ पर्सन लायक मी हू इज सच अ लॉयल. You have been super loyal. For last 25 years, but still I have signed that affidavit because it is not question of Sankalp Amolkar. It is the guarantee what we want to give to the people of Goa. Yes, this time we are signing the affidavit to prove you that Congress will be united for next 5 years. काय लोकांचो सपोर्ट तुमच्याकडे उतर ना आता काय आवाजातलो बीजेपी बंद सो किरे पार्टीचा प्रिन्सिपल तुम्ही अजून शॉकार असा बीजेपी जॉईन झाला राव रे विश्वास बसनावी मी नाव किती संकल्प तुमकां सांगू तुमच्या लोकांना नका म्हणा जे वस आणि जॉईन थँक्यू म्हणून तुमचं रावल्या सगळे आता वांगडा काम करतले. एका टायमार पियानो त्याच्या सगळ्या लॉक करतले आता. You know now who are the others in the Congress who are going to contest the elections. Do you have the hope that if elected they will remain with you all? Although I think that the party has done a deep study. As I said at the beginning, we have committed mistakes. We admit our mistakes. We have learned from our mistakes. We will not repeat those mistakes. And that is why they've been very cautious when selecting candidates. Some of the constituents telling me, you have made election commitments, you have to deliver on them. And if required to deliver those commitments, if you have to go to BJP, go. Sir, what happened to your oath and the affidavit Which oath? which you had taken? I've told you, Yeah. you in particular, that I don't even know what I signed. And you all laughed at me when I said Okay, that is one thing. oath घेता असताना काय हवं कसं oath घ्यायला? इथून तुम्ही देवळान गेले, देवळात- चर्चीन गेले, दर्गान गेले. No, I have not gone to the dargah. हा I went to the temple. Huh. I don't know what was said, to be Huh. very honest with you, with due respect to the temple. हा We've gone to the cross. We have said what? That we will not leave to make BJP form a government. उदल बाब जे फाटल्या दिसांनी चलताले पळय की काँग्रेसांतले बीजेपीन वचोंक शकता बा म्हणून आतां ही एक पत्ती चर्चा चालू जाल्या अशें कितें आयकलां. नायट मिटींग कितें आसा म्हणून अशें कितें तुमी तुमचें मत कितें आसा हितून? सद्याक तरी आतां म्हाज्या फुड्यान मातशें कोण एप्रोच जावंक ना. अंदूक आतां ती कित्याक तिका खबर आसतली घडी आमचें एकूच डिसिजन आहा नो म्हणजे नो. आनीक म्हाका अशें सांगपाचें खुबशे जाण सारके आहा रावपाक. आतां जे म्हाजे लागचे कोण आहा MLA ते म्हाका दिसना ते फुट्टेले कशे. आनीक एक सांगपाचें आहा की म्हाका एकलो पासून रावंक पडत न्हू जाल्यार हांव काँग्रेसींत आसतलो. गेल्ले 11 निवडून आयिल्ले 11 काँग्रेस पक्षाच्या आमदारांमध्ये 8 आमदार
आदलो मुखेलमंत्री दिगंबर कामत, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पार्टी मायकल लोबो, ताची पतीन डिलायला लोबो, अलेक्स सिक्वेरा, केदार नाईक, संकल्प आमोणकर, राजेश फलदेसाय आनी रुदॉल्फ फेर्नांडीस हाणें काँग्रेस पक्ष सोडलो आनी बीजेपी पक्षाक एंग मारली. तांकां बीजेपी पक्षान स्वागत करतना गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें. आज काँग्रेसचे 8 आमदार भारतीय जनता पार्टी जॉईन जाल्यात आनी रितसर प्रोसेस भारतीय जनता पार्टीक जॉईन जावपाचो पार्टी ऑफिसाक रितसर प्रोसेस पुराय जातलो. म्हणल्यार हांव बाप मायकल लोबो, दिगंबर कामत आनी तांच्या बरोबर आयिल्ले बाकी सगळे जाण हे देशाच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन जे आसा नव भारत निर्माण करप आनी गोंयच्या विकासा खातीर ते सरकारात ते आयल्या आनी त्यांनी सपोर्ट केला. हांव तांचे सगळ्यांचें स्वागत करता आनी निश्चितच म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता फाटले फावटी आसत किंवा आतांय आसत की आमी परत एकदां म्हणजे भारतीय जनता पार्टी आनी गोंय फुडें वचपा खातीर जे देशा बरोबर गोंय बी फुडें वचपा खातीर सातत्यान तांचो तेंको हो निश्चितच रित्या गोंयच्या विकासात एक ऐतिहासीक निर्णय ठरतलो. आदलो मुखेलमंत्री दिगंबर कामत जो 2005 ह्या वर्साक बीजेपी सोडून काँग्रेस पक्षान उडकी मारलेली, ताणें ह्या सुमारांत परत बीजेपीक एंग मारली आनी पत्रकारांक हें सांगलें. सर्कमस्टन्सीसा प्रमाणे राजकारणात मनीस डिसिजन घेता. हांवें सुरवातेकच सांगिल्लें जेन्ना म्हाका पक्षान लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्या हाजे वयल्यान मुक्त केलो त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें की काँग्रेस पार्टी भितर जें कितें चलना तें बरोबर न्ही. गेल्ल्या इलिसांत काँग्रेस पक्षान निवडून आयिल्ले 11 आमदारां मदें सद्याक फकत 3 उरल्यात. तातूंत केपेंचो आमदार अल्टॉन डिकोस्टा, कुंकळ्ळेचो आमदार युरी आलेमांव आनी आल्दोंचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा. ताणें पत्रकारांक लागीं उलयतना हें सांगलें की आमी आतां खुश जाले. चान्स आसा आमकां काँग्रेस पार्टी रिवायव करपाक. कीड आहलो तेन्ना, कीड गेले तेन्ना काँग्रेस पार्टी सरकार करूंक जाता. कीड आहा तेन्ना तुगे घर काबार जातले. सो आमी सगळे एकठांय आसात काँग्रेस पार्टी रिवायवल करपाक आनी आमी फाटीं वचनात आमी फुडें वयतले. ह्या पुराय विशया वयर जेन्ना 8 काँग्रेस आमदारांनी गोंयकारांक घात दिलो, आमी विचारलें एडवोकेट क्लिओफात आल्मेडा कुटिनो हाच्या लागीं ताची राय. गोंयच्या राजकारणाक एक कीड लागल्या ती म्हणल्यार डिफेक्शनाची. 2 दीस फावटी काँग्रेसीचे 8 आमदार फुटून बीजेपीन गेले. त्या टर्मांत पयले 3 आमदार रिजायन जाले आनी परत कॉन्टेस्ट केले आनी तिगूय जिखले. तेजे फाटल्यान 10 आमदार फुटून बीजेपीन गेले. अशें दिसता लोक काँग्रेसीचे आमदार निवडून हाडटात आनी ते मागीर बीजेपीन वतात. बीजेपी इज इन पावर एट द सेंटर and they have a program, something called Congress Mukt Bharat. Finish the Congress and see that there is no opposition in the country. This project of Congress MLAs leaving and joining BJP is a part of that project. गेल्ले फावटी 10 आमदारां निवडून येयल्ले तेन्ना फक्त 3 आमदार निवडून आयले. ते म्हणल्यार बाबूश, जेनिफर आनी नीलकंठ हळदकर. सावथाचे आनी तशेंच नॉर्थाचे हेर आमदार सगळे इलेक्शनाक पडले. तरी आसतना आतां 8 आमदार कित्याक फुटून वतात अशें दिसता. दे आर गोईंग ओनली फॉर मनी and power. They are not even looking at the future or whether the people will elect them in the next elections. They now know that 4.5 years are left and 4.5 years are enough to make that money. Now, as far as Goa is concerned and Goa's politics is concerned, it is a shameful thing
that people's mandate is made mincemeat of by these power-hungry MLAs. It is not expected that after taking oath before various religious institutions and filing affidavits telling the people that they shall never defect to defect, this has caused a turmoil in the Goan society. But Goan society to a large extent is laid back, in the sense there is no public movement, there is no social boycott of these MLAs. If they knew that wherever they went, they would be attacked, if they knew that their houses would come under attack, if they knew that there would be a social boycott, people would not meet them, they would not have done what they have done. Let us keep in mind one thing, that in India and in Goa, we have democracy. Our democracy is almost withering away because it is getting reduced to an elected autocracy. And democratic institutions and democratic principles are not being followed. Defections, encouragement of defections, and destruction of opposition is also part of destroying democracy and in aid of elected autocracy. दुसरी खबर म्हणल्यार सांगे हांगा IIT बांदपाच्या कामा बाबतींत बीजेपीच्या सरकारान सांगे हांगा IIT बांदपाचें काम सुरू केलें. लँड सर्वेचे अधिकारी आनी सांगेचो मामलदार जमीन मेजपाक काम चालू केलें जाल्यार गांवच्या शेतकारांनी हाचो विरोध केलो. सरकाराची जबाबदारी ह्या वेळार लोकांक सांगपाची की बाबा हे करतकच तुमचो लाभ कितें जातलो. कारण हो उद्योग न्हय जाल्यार रोजगार व्हडलोसो मेळचो ना. मेळत जाल्यार थोडी जी सकयली प्युनाची कारकुनाची कामां आसात ती मेळ्ळी जाल्यार ताजी खात्री ना. महसूल ना, कारण ते शिक्षण संस्था ते कांय निर्माण उत्पादन करना कसलेच. म्हणटकच हाजो गोंय राज्याक वो गोंयकारांक वो सांगेकारांक लाभ कितें. आनी जर लाभ ना, वो लाभ आसा तो सामको किरकोळ, ताजे परस चड वता आमचें. जमीन, वीज, उदक, पयसो ह्या नदरेन ताजे परस जर चड वता जाल्यार तें लुकसाणेचें. हें लोकांक कळपाक जाय. आनी सरकार हें लिपयता. गजाली खूब उलयतात. IITचो कितलो बोवाळ जालो आज मेरेन. पूण बाबा त्या IITक लागून गोंय राज्याचो लाभ कितें जातलो, कितलो जातलो हें कोणेंच सांगूंक ना. हाच्या मध्ये गांवच्या लोकांचो आनी पुलीस अधिकाऱ्यांमध्ये मारामारी जाली. पुलिसांनी एकल्याक अटक केलो आनी कांय जाणांचेर केसीस घातल्यात. सद्याक दक्षिण गोंयचो मॅजिस्ट्रेट हाणें सांगेच्या कुट्टाळे ह्या भागांत CRPC हाचें सेक्शन 144 लागू केला. म्हणजे 5 मायज लोकांनी जमो कायद्या प्रमाणे करूंक जायना. खबर गोंयांत बेकायद्याची जमीन जप्त केल्या हाचे बाबतींत UK देशाच्या होम सेक्रेटरी सुएला फेर्नांडीस ब्रेवन हाच्या पायन आरोप केला की तांची आसगांव हांगाची जमीन कोणे तरी जप्त केल्या म्हणून. ह्या बाबतींत गोंय सरकारान स्थापन केल्ली खास चौकशी पंगड हाणें हाची कारवाई चालू केल्या. गोंयांत बायलांचेर मारामारी हाचो हिशोब वाडत आसा. हें सांगतना हालींच फोंतायनेस हांगा एकली टिचर जोझफा पिंटो हाचेर कोणे तरी रातचो अटक केलो आनी बलात्कार केलो. टिचर जोझफा पिंटो हाचो पती डॉक्टर गुस्ताव पिंटो हाणें पणजेच्या पुलिसां लागीं ह्या विशयाबद्दल चौकशी करची म्हूण मागलां. On the 9th of this month, my wife, Josefa Pinto, was brutally assaulted here at this very place in Panjim. We had come home at around 11 o'clock at night. That's our usual time. It was not very late for us. Where she entered the building, entered the pathway to go up to the building. And we did not know, but later we saw on CCTV that there was a man waiting here at the counter, at the corner. As she proceeded towards the entrance, he followed her and he stood at the entrance for some time because she did not go deep enough. The moment she entered a little deeper, he followed her. He caught hold of her, he started attacking her. He hammered her,
He beat her, he kicked her, he caught her head, banged it on the wall, started molesting her, and we do not know what was the motive. She had a gold chain, she had a bag, she had her purse, she had money, she had a mobile. He did not touch anything. He just mercilessly he assaulted her. So the neighbors, fortunately, Dr. Mac Fonseca, who lives on top, his son heard the screams. He came to the window, he saw that she was being assaulted, so he called out. So after a few minutes of attacking my wife, this man left her and he ran out. In a few seconds he ran back, he got back inside. He caught hold of her, started hammering her again, threw her on the ground, banged her head on the floor, tried to stand on her. Again he molested her. We don't know what is the motive because certainly there was no attempt for robbery. But it's a very sad state of affairs because we've never had things like this happen here before. It's a terrible, very, very traumatic experience. It's a total change of what was Goa before, the Goa that we knew, the Goa that we loved. We have submitted a complaint, but what we are asking now is for a thorough investigation and that this intruder, this culprit should be identified. We want that he should be caught and he should be punished. And more important is the motive. The motive has to be ascertained. आणि आता कोंकणी तियात्र वयली खबर जायते आमचे गोंयकार भाव भयण्यो कांय वर्सां जालीं गोंय सोडून पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन UK देशांत आपली फॅमिली सांगाताक रावतात. हें सांगतना जायते आमचे तियात्रिस्ट भाव भयण गोंय सोडून UK देशांत पावल्या आनी हो आपलो वावर कोंकणी तियात्र वयलो वावर चालू दवरतात. नामणीचे तियात्रिस्ट म्हणल्यार कॉमेडियन जेनेट, कॉमेडियन अगुस्तिनो, कॉमेडियन लुईस बच्चन, फ्रँकी फर्नांडीस, टॉमी अल्फोन्सो आनी कांय जाण. हातूंत मदें इंजिनियर कॅजी परेरा जो गोंयांत आपले कला दाखोवन आतां UK देशांत तियात्रांत काम करता आनी आमकां गोंयांत तशें UK तियात्राचे बाबतींत सांगता. गोंयांत तरी तियात्र नेटान चलतात पूण आतां UK फाटीं ना. आदीं लंडनचे तियात्र थोडे आसताले आनी थोडे गोंयचे येताले पूण आतां लंडनाक द बेस्ट ऑफ तियात्र टॅलंट आसा आनी जायते तियात्र मांडलेले आसात ह्या फुडल्या वर्सांनी. तुका बरें आयकोंक अजब दिसतलें. 2023 आनी 2024 ह्या दोनूय वर्सांनी एक म्हयन्याक एक नवो तियात्र आसा लंडनाक. इतलो डिमांड नासलो तर ते तियात्र घालचे नासले. ह्या वर्साक आफ्टर कोविड पयलोच तियात्र एस कायतानाचो ईद एक कोणाक. सगळे शोज हाऊसफुल. त्या भायर एक शो स्कॉटलंडूय केलो पयलेच फावट. ताचे उपरांत 2 तियात्र आयिल्ले गोंयचे, बाब रोजफन्स आनी बाब सेमी तावारीस. तेवूय शोज हाऊसफुल. आनीक आतां ह्या वर्साक 2 आनीक उरलेले आसात. आनी आयकलां ते पोरी टिकेटी जोरान चलतात. हें पळोवन म्हणूंक येता वेस लंडनचो लोक तियात्र पळोवंक आशेतात आनी तियात्राक येवन आमकांय उर्बा मेवता आनी तियात्राची दर्जो चडोवपाक ते आमकां तेंको दितात. देव बरें करूं बाब कॅजी परेरा. तर आयकुप्यानो ह्यो जावन आसले आमच्यो कोंकणींतल्यान खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानाक. ते मेरेन मोग आसूं दी.